नमस्कार, हांव राजदीप नायक. म्हज्या मुंबई रावपी म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, तुमकां राजदीप नायक हेलो वासंतीचो माई मोगाचो नमस्कार. तुम्ही मुंबईत रावपी म्हजे गोंयकार भाव आसा, तांणी म्हाजी फिल्मां जायती चोयली आसतली. होम स्वीट होम 1 and 2, मोरतू, केस्तांव दे कोफुसांव. तशीच हांव जायत्या तियात्राच्या पालकार नाचलां. डॉला मास्करानाचो सुपरस्टार, आय एम सॉरी, हे जायते तियात्र हांव नाचलां. आनी हांव एक नाटक प्रेजेंट करता, गांव जाला जाणटो. हे नाटक खरें म्हटल्यार 140 शोज जाल्या उपरांत मुंबय येता. ह्या 140 शोजतले चडांत चड 80 शोज आमी चर्चीच्या वाठारांनी केल्या, थिएटरांनी केल्या. मडगांवच्या पाय तियात्री चलोन आमचे जवळ जवळ 20 हाऊसफुल शो जाले. जायत्या तियात्रिस्तांनी आमकां खूब बरी वाखाणले. आमकां जायत्या तियात्र ऑडियन्सांनी आमकां मानून घेतला. आनी त्याच खातीर आमी गांव जाला जाणटो हे कोंकणी ड्रामा घेवन, खूब जाणांक दिसता हो ड्रामा म्हणजे मराठी ड्रामा आसतलो. हो ड्रामा बिलकुल मराठी ना, हो आमचो कोंकणी. तुमचे आमचे जशे साश्टीकार कोंकणी उलयता त्याच भाशेन हो ड्रामा आसा. हो ड्रामा 25, 26 आनी 28 अशे 3 दीस मुंबईन जावपाचो आसा. किंग ऑफ ट्रिपल सेंचुरी मिलिंद दबानदार हाच्या फुडारपणा खाला आमी 25 तारखेक ह्या नाटकाचो, ह्या ड्रामाचो शो साहित्य संघ गिरगांव हांगासर 8:15 PM ह्या सांजे करपाचो आसा. 26 तारखेक ह्या ड्रामाचे 3 शोज आसा. पयलो शो 10:30 वरांचेर दिनानाथ हॉल विलेपार्ले. दुसरो शो 2:45 रंगशारदा बेंड्रा. आनी तेजो तिसरो शो 8:15 माटुंगा यशवंत हॉल हांगा जावपाचो आसा. तसोच 28 तारखेक आमचो निमणो मुंबयचो शो ठाकरे हॉल बोरिवली हांगा 8:15 PM जावपाचो आसा. गोंयकारांनो, आमी हे नाटक तुमच्या खातीर खासा घेवन येता. इतल्याच खातीर कारण हे नाटक तुमचे गोंयकारांचे. जायते गोंयकार मुंबय रावता, मुंबय शारांत रावता. तांकां म्हादय म्हटल्यार कितें, हांगा उदका खातीर किंवा आमच्या जाग्या खातीर कितें कितें प्रॉब्लेम फेस करता हे आमी 2 वरां हांसयता तुमकां एक मेसेज दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी तातूंत आमकां जायत्या ऑडियन्सांनी आमकां वाखाणले, आमकां मानून घेतल्या. त्याच खातीर किंग ऑफ ट्रिपल सेंचुरी मिलिंद बांदार हांच्या फुडारपणा खाला गांव जाला जाणटो आमी घेवन येता मुंबय शारांत. तुमची वाट पळयतात तुमचें नाटक घेवन. मिसअंडरस्टँडींग करून घेवं नाका. हे मराठी ड्रामा न्ही, हो कोंकणी ड्रामा. तुमचो आमचो जे कोंकणी आमी उलयता गोंयकार भाव भयणां, तोच तुमचो ड्रामा आमी घेवन येता गांव जाला जाणटो. 25, 26 आनी 28 मुंबयत त्या सगळ्या भावांनो आनी भयणांनो तुमकां तुमची वाट पळयता, तुमकां येवकार दिता. देव बरें करूं. गांवांतला धर्मार गांव जाणटो जाला.